हांकां रोकडो वाज येवपा लागता. आनी म्हाका हो ड्रेस आवडलो पूण म्हाका तितून वायली म्हाजी पर्ची हांव घेवन येयला न्हू ती सुद्दां हांगसरली विटूतली ती. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आमी भोंवपा भायर सरल्यांक सोयऱ्यांगेर वयताक आनी तशीच मागीर आमी वयतली V2 मॉल जो आसा ओल्ड गोवा मातशें फुडें थंयच खंय तरी, म्हाका सारकें एक्झॅक्ट लोकेशन खबर ना. सो खूब तेंप जालो गेल्यार V2 आनी आयज बेश्टी म्हणलें पासय एक मारुया आनी अयशाकूय बीन न्हू कपडे जाय. आतां लग्न बीन आसा, हळद आसा, सो हळदीचो कलर सांगला न्हू कसलो एक्वा ब्लू कलर. सो ताका लागून म्हटलें अयशाक कितें मेळटा जाल्यार पळोवया थंय मेळची हळदीक कपडे. आनी हें आसा ताका लग्नाचे कपडे आसा ताका नवे, सो तेच घालतले. ते घालतले म्हटल्यार एक्स्ट्रा स्पेरान आसा, सो तेच यूज करतले आमी. आनी मेहंदीक गेल्यार वयतलें हांव. आय एम नॉट शुअर वेदर आय वील बी गोईंग टू मेहंदी सेरेमनी ऑर नॉट. आनी पळोवया आतां पयलीं सोयऱ्यांगेर वचपा आमी मेरशे, सो थंय वयतली पयलीं एंड देन येतना मागीर आमी वयतली V2 मॉल वॅल्यू एंड वरायटी. सो तुमकां बीन सगळो मॉल एक्सप्लोर करता आनी दाखयता. आनी खूब न्हू सवाय आसा, एक्चुली सवाय आसा. हांव लास्ट टायम न्हू म्हाजे नणनेचें लग्न आशिल्लें तेन्ना अयशाक हांवें फोंडे घेतलेले कपडे, सूट घेतलेलो फूल, आनी तो म्हाका अरावंड कितले तरी पडले, एक 2.5 सुमार. आनी मागीर आमी ते जाले आनी मागीर आमी त्या मॉलान गेली. म्हळ्यार तेजे पयलीं आमी वयतालीं येतालीं म्हणल्यार इतले पयस म्हणल्यार कोण वयतलो म्हणून आमी फोंडाच घेतले कपडे अयशाक. आनी मागीर जेन्ना आमी त्या मॉलान गेली न्हू पळयत जाल्यार इतले सवाय 700-800 बरे बरे लग्नाचे कपडे आशिल्ले, जे कुर्ता आनी पॅन्ट आसता न्हू तसले धोती टायप बीन, बेस्ट कपडे आशिल्ले. आनी मागीर म्हाका सामकें पाशेंस जालें, इतले बरे कपडे सोडून आमी ते 2.5 सो इतले म्हारगेले कपडे घेतले म्हणून. सो आतां पळोवया कितें बरें दिश्टी पडत जाल्यार, आनी तुमकां बीन दाखयता. आनी तुमी बीन कोणाचें लग्न बीन आसलें मागीर तुमी शॉपिंग करपाक शकता. सो मोस्टली न्हू थंय अशें जेंट्स आसा पळय तेंचे कपडे बरे मेळटा. हांवें जितले एक्सप्लोर केला न्हू V2 मॉल त्या प्रमाणे सांगता हांव, कित्याक हांव गेल्ले फावटी म्हाका कांय आवडना थंय. आनी हे दोगूय मागीर कितें ना कितें घेवन येता. अयशाक सुद्दां फाटले पावटी खूब 4-5 टी-शर्टां वांगडाच हाडलेलीं, टी-शर्ट पॅन्ट मागीर टी-शर्ट. सो आतां बीन पळोवया कितें जर बरें दिश्टी पडत जाल्यार घेतले. सो गायज आमी पावली कुंडय आनी व्यू पळया हो, म्हाका खूब आवडटा हो व्यू हांगसरलो. सो V2 गेल्यार खूब तेंप जाला आसतलो, आतां 1 वर्स जातलें, मे बी 1 वर्स जावपाक जाय एक्चुली गेल्यार. केन्ना तरी गेल्ली बांबोळे काय खंय तरी गेल्ली, तेन्ना येतना आमी थंय बेश्टी भितर चलयात. तेन्ना मागीर हांवें 4-5 टी-शर्टां आनी अशे पेर घेतलेले अयशाक. ल्हान भुरग्यांचे बीन बरे मेळटा थंय, ल्हान भुरग्यांचे कपडे इतले सवाय न्हू आनी बरे कपडे बरे ब्रँड कशे. सो तुमकां बीन दाखयता. कितें रे हो पळय आतां फुडें येवन बसलो, एका वाज येता, एक कोणें भंय दिसता हय तेका फाटल्यान बसपा. तेका हांवें मातसो फुसलेल्लो आनी बसयल्लो फाटल्यान, तो आतां येयलो फुडल्यान बसपा हांगा. सो गायज आमी पावली ओल्ड गोवा पावत येयली. सो तुमकां दाखयता V2 मॉल खंय आसा तो. स्लो चले अरे गाडी स्लो चले रे, भंय दिसता आमकां, पकड कोण नाका रे. सो गायज मॉला कडेन पावत येयली आमी. हो पळया दिश्टी पडटा पयसुल्ल्यान. हो पळया बंद जायना जाल्यार पुरो आमी येता म्हणल्या V2 वॅल्यू एंड वरायटी. सो सोयऱ्यांगे वयत थंय चड टायम रावपाची ना, वयतली मातशी बसतली आनी फट्ट करून येतली आनी मागीर आमी घुसतली हांगा V2. One eternity later. सो गायज आमी बसली न्हू. म्हाजे तशेंच एकदां कोणागे सोयऱ्यांगे गेले न्हू, गजाल्यां बसले म्हणटकीर थंय उरता हें तें सांगता 1 वर कशें गेलें कांयच कळना. 1 वर काय 1.5 वर बसली म्हणून. आतां 7 जावन गेली, 7:15 जाली. येयल्ली आमी 5:30 भायर सरलेली, मे बी 6 पावल्ली आसता थंय. आतां 7 जावन गेली आनी आतां आमी वयता मॉलान. पळोवया आतां मॉल चालू आसा काय आसतलो 8-8:30 खबर ना टायमींग म्हाका सारको, मेळ्यार पुरो ओपन. सो हांगसरल्यान 2 मिनटाची वाट उरली आसतली, पावत येतली आमी आतां रोकडीच V2 मॉला कडेन. गायज पळोवया वॅल्यू एंड वरायटी V2. सो गायज पळोवया हांगा सगळे जेंट्साचे कपडे भरल्या कितले ते.
बरी दिसता मरे लेडीज जेंट्स सगळे आसा हे वाव ही बरी दिसता बर 300 200 हा बरे ना मरे 275 सो वयर हांगा लिफ्ट आसा वयर वचपाक वयल्या फ्लोरार फर्स्ट फ्लोर सो पयली स्टेप्स आशिल्ली ती तेणी बंद केल्या दिसता आनी आतां लिफ्ट आसा हांगाच एंट्रन्सा कडेनूच स्ट्रेट सो आतां आमी फर्स्ट फ्लोरार वयता आनी खूब कपडे आसात सकयल सगळे जेंट्स आनी तो वयर आसा न्हू ते लेडीज आसा आनी भुरगीं हे पळया गायज कितें कितें आसा हांगा कितें आसा ते गाडी दाखयना गे तेका हेंशा ते यो रे नाका नाका तेका हांव कपडे पळयता शटअप हे पळया गायज ल्हान भुरग्यांचे 225 रुपीज सो हे पळया ही पॅन्ट आनी हे 18 मंथ्स कितले पळोवया 350 ये 400 ये पळया हांगा 1100 वाव 700 450 काय बरी दिसता कॉर्ड सेट कशे वाव वाव हे पळया गायज काय बरी दिसता ते हे पळय 950 काय बरी जॅकेट स्मूथ हो तू काय पा थंडी गेली सोपली आता कितें ते वाव 600 आणि काय बरो फ्रॉक बरे बरे कपडे आसा मरे टोपी विथ टोपी आणि सॉक्स ल्हान भुरग्यांचे 3 to 24 months 300 रुपीज हे पळया 215 काय बरो मेळटा तो जॅकेट वाव 650 ल्हान भुरग्यांचे पळय रे काय बरे 300 सो गायज पळया ल्हान भुरग्यांचे चेडवांचे हांगा काय बरे बरे ड्रेस आसा ते 500 अयेश कितें आवडटा तुका हे चेडवांचे सगळे सेक्शन वाव हो फ्रॉक पळय बरो दिसता 3 to 9 years कितले काय 700 कितें कितें आवडले खंयचे बाबूचे खंयचे बाबू घेवया आमगेर बाबू आसता तर आनी वाव पिंक कलर पळया गायज काय बरो दिसता तो ओन्ली 325 रुपीज खंय रे ब्ल्यू कलरान तो कलर न्हू तो तुका आवडटा जाल्यार पळय कितें तुका कितें आवडटा जाल्यार पळय मरे गायज हांगा टॉप्स पळया काय बरी बरी 500 कितली सायज मिडियम म्हाका जावपा शकता सो हे कपडे पळोवन आतां म्हाकाय कितें घेयन दिसला पळया काय बरे बरे आसा हांगा कपडे टी शर्ट आणि पॅन्ट 450 हो शर्ट म्हणटाल तूं सो गायज ड्रेस पळया हांगा ड्रेस पळया 1000 1025 बरे बरे ड्रेस अयश म्हाका एक चूज कर मरे बरो असो ड्रेस दिश्टी पडल्या तुका 500 525 975 875 हो बरो दिसता कलर कितले लायल्या पळया हांगा ड्रेस स्ट्रॉबेरी कलर I don't like strawberry color 625 only बरे बरे ड्रेसेस आसाक 1300 650 हो बरो दिसतालो न्हू तो पयर घेतलो मरे हांवें तो 850 700 800 हे सगळे हेवी 225 only 175
वाव क्यूट सो पळय सायज कितली गाई जावची ना म्हाका व्हायटूच दुसरो कलर जाय म्हाका म्हाका हो ड्रेस आवडलो पूण म्हाका तितून व्हाईट कलर नाका दुसरो कलर जाय हे सगळे नायटीज 425 450 बरे बरे आसा जीन्स पळोवया कशी त्यो 700 बॅगी जीन्स 550 बरे आसा तांकां रोकडो वाज येवपा लागता आनी फ्लोर आसा काय हे पळया काय सगळे कपडे भुरग्यांचे बॅगां आसा मरे हांगा स्कूल बॅग्स युनिकॉर्न कशी गाय तेन्ना अयांशी आमी हांगाच घेतलेली न्हू 575 पळय अयांशी हांगसर न्हू तियाची घेतलेली न्हू ती आमी न्हू बरी येयल्या पळय आतां बरी बरी आसा 275 वाव हे पळय रे बरी दिसता पळोवपाक पूण ती पडत जाल्यार फुट्टा प्लास्टीक हे 175 सो गायज एक्सप्लोर केले आमी लग्नाचे कपडे ना खंय ते पळयताले हांव बसले कितें म्हणटा ते शेरवानी बीन तसल्यो 525 गायज पळया आनी ही म्हाजी पर्ची हांव घेवन येयला न्हू ती सुद्दां हांगसरली विटूतली ती वाव 75 रुपीज पळय काय बरी दिसता ती कशी रे 200 हे बरी दिसता हे पळया हँडबॅग्स शर्ट पळया कशे ते एक आयडिया सांगता तुमकां 450 अयांशा काय घेवन मरे अयांशा सो गायज हे सगळे जेंट्स सेक्शन पळया 450 500 वाव बरें दिसता कलर 500 सो काय जाणा आशिल्लें हांव आमी काय घेना अयांशांनी हांव काय घेना हेणे आपले चालू केले दुकान आतां शॉपिंग करपाची कितें ब्रश आसा तुगे 4 हाडलेले आसा आनी कितले तुका घरा कडेन आसा ल्हान भुरग्यांचे बरे बरे हांगा तुगे हाडलेले आसा मरे 4 हाडल्या तुका तुगे दांत आसा इतले ल्हान घे चल वो पर्पल कलर घे तो नाका वो घे तो दवर तो लाय थंय सो हेंच्या कितें तरी लायक जालें हांगा घेवया एलिफंट आशिल्लो मरे काय बरो रॉकेट बरे बरे आसा 35 रुपीज क्लच 35 रुपीज टू वाव नेल पेंट 30 रुपीज बरे बरे कलर आसा मरे 30 कलर पळय कलर अयांश हो बरें दिसता कलर ऑफर प्राइस 100 वाव पेरिस टावर सो काय हांगा लग्नाचे सूट सुद्दां अवेलेबल आसात पळया
वयलो कोट 1600 2400 हो काय बरी दिसता हो पळोवया ओनली 500 गायज हो पळोवया वयली कोटी जी असते ती तू घे हे बीन 500 सो हांव हें सांगता तुमगे ल्हान भुरग्यांनी सुद्दां असले न्हू वयर आसा पूण ते ना आतां सद्या पळय रे 600 500 पळय वयले कोट पळय 600 कितले अवेलेबल कलर्स खूब आसा भरपूर तरांचे ओनली ₹500 हे मातशे म्हारग आसा वयले हे सवाय हे पळय गायज हांगा शर्ट आसा 500 हो म्हाजो फेवरेट कलर लॅव्हेंडर 450 550 650 550 गायज वयर पळया कितले ड्रेस त्या मदो फर्स्ट फ्लोरार गेल्ली थंय खंय विमान दिश्टी पडले रे तुका खंय रे विमान येतो विमान आसा सो गायज एज युजुअल शॉपिंग कोणाची जाली चड अयेश कोणे शॉपिंग केली रे मम्मान केली शॉपिंग हय मम्मान जीन्स घेतली जेंट्साची न्हू सो सदांच अशेंच आसता म्हाका कपडे नाका आशिल्ले एक्चुअली आमी अयेंशाक पळोवपाक गेली ताका म्हणून पळोवपाक गेली अयेंशाक तो कलर पूण मेळोना तो कलर अवेलेबल नाशिल्लो थंय सो मागीर फोंड्या पळयता पूण बरे आसा कपडे आनी खूब सवाय आसा चीप रेट आसा खुबशे दाखयले तुमकां आसा कपडे ल्हान भुरग्यांचे बीन बरे क्यूट चेडवांचे जाल्यार इतले बरे आसा न्हू म्हाका घेवपाशें जाल्ले अयेंशाक चेडू करपाक गायज काय बरी दिसता ते चकचकीत सामके उदक आमी वयर गेल्ली त्या फ्लोरार ओपन 10 AM to 10 PM खंय सो हांवें येतना फक्त एक फेस वॉश घेतलो आनी अयेंशान ब्रश घेतला आपल्याक टायरांचो टायर ते चलना तो जाणा टायर चलता म्हणून ते कपडे कोणे घेतले जीन्स कोणे घेतली डाडान घेतली न्हू रे अयें अरे म्हाका न्हू ती डाडान घेतली ती जीन्स हांवें हय कितें घेतला पिशा सो डाडान घेतली जीन्स आनी कितें घेतलें डाडान आनी कितें तरी घेतला आनी आमी कितें घेतला हांवें फक्त एक फेस वॉश घेतला आनी अयेंशान ब्रश घेतला हो पळया गायज हो न्हू छुपारुस्तम आसा खरोच एक नंबर आपूण बेश्टो भोंवता आनी लास्ट न्हू येता कोण फाटल्या दिसांनी आमी खंय गेल्ली ती हांगा पोरू ते फाटले केन्ना तरी गेल्ली मडगांव खंयचो तो आमी गेल्ली तो मॅक्स फॅशनान गेल्ली थंय सुद्दां तेणे चान्स मारले 2-3 कितें टी शर्टां कितें घेतलेली आनी हांगाय बीन पळयता एक जीन्स उखलेली तेणे आनी म्हाका बीन त्यो बॅगी जीन्स ज्यो आसा न्हू न्यू फॅशन येयल्या ती तसली म्हाका जाय आशिल्ली पूण आतां सद्या म्हाका लग्नाची तयारी आसा सो फाटीं सरल्या आनी अयेंशाकूय घेवपाचें आसा न्हू अयेंशाक ते टी शर्ट पळोवया तसलो मॅचिंग कलर एक्वा ब्लू कलर मेळना थंय सो मागीर पळोवया हांगा मेळटा जाल्यार सो तुमकांय बीन हांव मुद्दम अशें शॉपिंगेक म्हणून वचनाशिल्लें आतां म्हणलें हांगा येयल्यात न्हू सो एक बेश्टी पासय मारया म्हटलें आनी तुमकांय बीन दाखोवया म्हटलें कितें आसा तें विटून खुबशे हांवें जाल्यार अशे व्हिडिओ पळोवना विटून बीन कोण गेल्ली ती ब्लॉगर्स सो आतां म्हणलें एक व्हिडिओ काडुया हांगाय बीन तुमकांय बीन दाखोवया आसा बरें ल्हान भुरग्यांचे न्हू अशें सवाय कशें आसा म्हाका तरी दिसता कंपेर्ड टू अशें शॉपार बीन फोंडा बीन कंपेर करीत जाल्यार हांगा म्हाका मातशें सवाय कशें दिसता आनी व्हडल्यांचे सुद्दां दादल्यांचे बीन बरें आसा कपडे म्हाका चेडवांचे तितले ते अशे टॉप्स बीन म्हाका तितले लायक जावना कित्याक ते एकूच पीस कितलेशे हें आसा थंय सायजी सो म्हाका ते अशे कलर म्हाका तितले लायक जावना म्हणून हांवें ते टॉप घेवना नाजाल्यार एक टॉप घेतलें आशिल्लें हांव आनी कुर्ता मात बरे आसा सामके हेवी बीन बरे सामके एम्ब्रॉयडर्ड बरे कुर्ता आसा पयले आसतले तुमी सो मुद्दाम विजीट करा हांगा जर तुमकां कितें जर फंक्शन बीन आसा न्हू जाल्यार हांगा कपडे बरे आसा बेस्ट सो अयेंशान फायनली कितें घेतला अयेंश रे ब्रश घेतलो न्ही रे दोस बॅगां आसा मागीर फाल्यां दोस दांत आसा बारीक तोंड बारीक आसा आनी ब्रश येतो व्हडलो लांबेलो घेतलो तेणे कोण पिसो जालो रे सो आमकां थंय हांगा भोंवता म्हणल्यार जाली 8:30 आतां घरा वयतली आनी जेवतली बीन आनी ताण न्हिदतली सो आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय